मोगाच्या भावा भयणीनो, जायती वर्सां फाटीं हांवें न्ही म्हाका खबर ना ती घडणी आसली वा काणी आसली, पूण ही हांवें आयकलां आनी ती अशी आसा. खंयच्या एकल्या भायल्या देशांत आज जे भाशेन मीस सुरू आसा तशें मीस सुरू आसलें आनी अकस्मात ते एक जाण देराशी उबे रावता, आपल्या हातीन आर्म घेवन उबी रावल्यात आनी पाद्रीक सांगलें आतां तूं मातशें मीस बंद कर. आनी लोकां लागीं ताणें कितें विचारलें, तुमकां जरी तर जेजू पाठ करची आसा, दुसऱ्या उतरांनी जेजू तेन्ना नाकारचो, तर तुमी ही स्वात तुमी वेगळी सोडची. आनी जी कोण जें हांव सांगता तें तयार करूंक ना तांकां हांव फारान मारतलो. एक एक करून सगळीं भायर सरलीं इगोर्जेंतली, फकत 4 वा 5 जाणां उरलीं. आनी मागीर ताणें पाद्रीक सांगलें आतां तुजें मीस सुरू दवर, कित्याक जी कोण येयलोली ती जेजूचे नीस पाटले जर नासले, तांचो बाप म्हणटा तो वयलो वयलो आसलो, जेजूची आजूदी तांकां वळख नासली. आनी आज पासून तुमी 4-5 जाणां आसा ते एकदम बरें खरेपणी तुमी एके भाशेन जेजूचो खरो पाटलाव करतले. वय भाव भयणीनो, आयचो दिसाचो विशय आसा ताचे पाटलादार जावंक आनी ताका गवाय दिवंक. ह्या आधुनीक काळार भाव भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करूंक म्हटल्यार एकदम कठीण. आमच्या देशांत आमी जाणा कितें घडटा तें. 2008 ह्या वर्साक खंडमाल कितें घडलोलें, 100 आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणाक जिवेशी मारले, 300 इगोर्जो मोडून घातल्यो, 5000 फामील रानान वचून रावतले. जायत्या जाणांक तेणें सांगलें आतां तुमी हो तुमचो धर्म सोडूंक जाय आनी आमी कितें सांगता तें तुमी सांगूंक जाय, आनी तुमचें पवित्र पुस्तक पिजून उडोवंक जाय वा लासूंक जाय. जें कितें 2008 घडलेलें 15 वर्सां फाटीं आयज लेगून घडत आसा. आमी जाणा गेल्या वर्साक आमकां एक सांत फावो जालो, लौकीक सांत लाजरस. सगळ्यान कितें ताचें सारकें नांव येना म्हाका, आनी हो तामिळनाडूचो आसलो, तो उंच जातीचो आसलो आनी तो ट्रेवंकोक रासाक तो थंय वावर करतालो, आपलो रासाक काम करतालो. आनी थंय एक डच मनशाक तो मेवलो आनी ताणें जेजूची वळख ताका दिली. इतलो तो जेजूच्या मोगान लासूंक लागलो की ताणें जेजूक वेंग मारली वो क्रिस्तांव जावंक पावलो. आतां ताका 270 वर्सां उपरांत ताका आल्ताराचो मान फावो जालो. तो रोग साक्षी आसलो, पूण सगळे फावटी लोक चिंतलो ताका कित्याक मारलो, कित्याक ताणें जेजूक वेंग मारली म्हणून. ताचें कारण आनी दुसरें आसलें. ताचें कारण आसलें तो उंच जातीचो आसलो आनी ताचे जातीची मनशां ताका पळोवन सारकी जळटाली. कित्याक जेन्ना ताणें आयकलें जेजूची बरी खबर, ताणें ताच्या मनांत आयलें सगळीं आमी देवाची भुरगीं, कोण वयर ना, कोण सकलो ना, कोण उंच ना, कोण खाला ना. आनी ह्या पासून तो सगल्या बरोबर भोंवतालो, जेवतालो, सगळें कितें करतालो, लोकां बरोबर गायतालो. आनी ह्या मनशांक आपलोच मनीस खालतो जालो, आपलोच मनीस ह्या खालत्या ल्हान मनशाचो मोग करता हें पळोवन ती सारकी दुखवली आनी जळोंक लागली.
आनी ताणें ताका जिवेश मारलो. आमची परिशुद्धक यात्रा चलो आसा आनी परिशुद्धक यात्रा आमकां कितें सांगता? आमी सगळीं बारबर चलोवंक जाय. आयज आमचो मोतोसाचो दीस, पूण आमची परिशुद्धीक यात्रा सिनोडल जर्नी कितें म्हणटा? सगळ्यांक आमी कितें आमची मनां आसा, वेगळो चड आसा तो फाटीं धरूंक जाय आनी आमी सगळ्यांनी बारबर चलोवंक जाय. बिस्म, पाद्री माद्री, लौकीक सगळ्यांनी बारबर चलोवंक जाय. आनी 270 वर्सां फाटीं हो मनीस लौकीक आसलो, तो अशें करतालो. तांचे बरोबर चलतलो, तांचें आयकतालो, तांकां ज्ञान दितालो आनी जायतें कितें बरें करतालो. वय भाव भयणीनो, आज जर तर आमी हे स्वातेर आसा जाल्यार कारण म्हटल्यार आमचो सांव फ्रांसीस शावियर. ताणें जेजूक वेंग मारली, नीज पाटलादर जालो आनी आमकां ताची ओळख दिली. आनी ह्या पासून गरज भाव भयणीनो, आज आमी परबेची तयारी करतानात आमचेच जिवीत ताका भेटोवंक, जे भाशेन ताणें जेजूचो मोग केलो तशेंच आमचें जिवीत जावंक जाय. आयचे पयले वर्स म्हाका कितें दाखयता? संवसाराचे पदवेन भरलेली आसा, जे राजा बिसा आसा, जे सगळ्या दुसऱ्यांची निसंतन करतात, सत्यनाश करतात, देव तांकां खाला उडयतलो. आनी मारियन म्हणून आपल्या 30 गुतांत अशेंच सांगलेलें, जी पदवेदार आसा तांकां सोकला उडयता आनी जी खालती आसा तांकां वयर उबारतलो. वय भाव भयणीनो, सांव फ्रांसीस शावियर आनी इतलो मोग केलो ताचो आख्ख्या संवसाराक आनी खेरीतपणे आमच्या देशांत जेजूची ओळख आमकां फाव केली. आयच्या शुभ वर्तमान आमकां आपयता कितें करूंक? मागणें करूंक आनी सालकृत रावंक. फाल्यांच्या दिसाक आमी आदवंताच्या काळांत भितर सत्तेल्यो आनी आदवंताचो काळ आमकां हेंच सांगता, तयारेंत रावत, मागणें करात. आयज मोतोसांचो दीस म्हटल्यार भाव भयणीनो, तुमच्या सगळ्या लागीं आमी एक विनंती करता, आमचे पासत म्हत्वाची पासत मागणें करात. आज ह्या आधुनीक काळार आमकां तांची मागण्याची भोव गरज. आमचे म्हत्वाची भाव भयणां जायत्या मिसांत वावर करता, जावं नॉर्थ जावं सावथ, सगळे स्वातेर जायते सोंसचें पडटा, ओकमानाची उतरां आयकचें पडटा. तुमचे मागणें आनी आमचो नीज भावार्थ आमकां जिव्या दवरतलो. आनी ह्या पासत हीच विनंती तुमचे पासत करता, आमचे पासत मागात. आनी दुबावरीत आमी तुमचे पासत मागतले की तुमी लेगून जेजूचे नीज पाटलेदार जातले म्हूण. तुमचो भाव वयल्या वयर जावचो न्ही, खोल जावन दी. जिविताक कसलें आव्हान येयल्यार, कसलेच फरक करूंक जाय जाल्यार आमच्या भावाच्या वरवीं आमच्यान तो करूं येता. ह्याच पासत आमी एकामेका पासत मागुया. आमेन.